at the Amona Cafe from the WRD department to the Government College of Arts, Science and Commerce Cafe. तांच्या खातीर आमी लँड ट्रान्सफर केल्ली आसा. Land is total land 20,245 square meters for college खातीर. Additional जे हॉस्टेल बांदपाक सुरू आहा, ओवरऑल कॉलेजीची डेव्हलपमेंट बाकीचे कडेन सुरू आहा. Appointment of the driver to the Goa Human Resource Development Corporation into the Department of the Legal and Metrology. Sanction of amount 40 lakhs rupees for the Goa State Wetland Authority for the work of digital validation, ground truthing, physical decisions and putting of the demarcation stone for the notified wetland in Goa towards the compliances of the Honorable Supreme Court as a compliances of the money. Approval of the revised development master plan for the site of the ruins of including the tank of the temple of the Mansa at Varana, Salsette, Goa. Transfer of the government land of advising 5,150 square meter from the in a Malkadoi village to the fire and emergency service for the setup of the fire station. यातले आजच्या कॅबिनेटाचे विषय. दुसरो म्हजे घर हाचो कार्यक्रम आमी मडगांवांतल्या आमच्या रवींद्र भवनात दवरलो. 11 पासून तो 1 पर्यंत कार्यक्रम चलतलो. मडगांव म्हणजे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टातले जितके जाणांनी आपली एप्लिकेशन म्हज्या घराच्या अंतर्गत सबमीट केली त्या सगळ्या जाणांक सनदी दिवपाची आणि त्यांच्यो फायनल ऑर्डरी दिवपाचो कार्यक्रम पयलो म्हणजे मेन कार्यक्रम जाल्या उपरांत पयलोच कार्यक्रम इतक्या मोठ्या प्रमाणात आमी ऑर्डरी दिता. हाच्याच बरोबर जेंकां आपले काही जर म्हणजे डॉक्युमेंट्स वा बाकीचे व्हेरिफिकेशन एप्लिकेशन दिवपाचे आसत साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टांतल्या लोकांनी जाल्यार तांच्यांनी बी येवचें. तांचेय बी भायर म्हणजे काउंटर्स लायिल्ले आसतले रिलेटेड ऑल म्हणजे गव्हर्मेंट लँड 20 प्रोग्राम RUCA रेग्युलेशन ऑफ वन ऑथरायझेशन किंवा 1974 अप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 1,000 ऑर्डर ज्यो आहा पळय फाल्यांच्या डिस्ट्रीब्यूट जातली. फाल्यांच्या कार्यक्रमाक आमचे सगळे मंत्री आनी आमदार साऊथ गोवाचे उपस्थित आसचे. नॉर्थ गोवाची डेट रोखडीच डिसायड करता. ताजी बी डेट पणजेच कार्यक्रम जातलो जे 10 तारखेच्या दरम्यान केन्ना तरी डेट डिसायड करून करता. एप्लिकेशनाक कोणीच नाकारूंक ना. तेजें एप्लिकेशन इनकम्प्लीट आसत जाल्यार ते घेवना. कारण एप्लिकेशन इनकम्प्लीट घेवन आमकां कांयच फायदो ना. कारण ताका बेगिनात बेगीन कंप्लीट करता तरी एप्लिकेशन कंप्लीट करून दिवचें. कोणाचेंच कंप्लीट केल्लें एप्लिकेशन जर घेवना अशें आसत जाल्यार तेंच्यांनी सेम ऑफिसाकूय कॉन्टेक्ट करता. सेम ऑफिसाक पळोवचें कन्सर्न हेजे कडेन आमी करून दिता. आमी खूब स्ट्रीमलायन ती करीत आसा. आजुनी पंचायत लेवलाचेर हेजे कार्यक्रम ऑर्गनायज करून सगळ्यांक म्हज्या घराच्यो ऑर्डरी दिवपाच्या बाबतींत सरकार सिरियस आसा. सीएम आल्वारा लँडाचो तो एक इश्यू आशिल्लो तो सॉल्व जालो काय? आल्वारा लँडाच्यो आमी जे एप्लाय करता तांकां तेंच्यो सर्टिफिकेट ज्यो त्यो दीत आसा. कोमिदात सुद्धा ऑब्जेक्शन जे दिना ते कोमिदादीत ज्यो एनओसी दिना ताका एडमिनिस्ट्रेटरा कडल्यान ताका म्हयन्या उपरांत रावन तेंच्यांनी एप्लिकेशन्स घातलेली आहा ताका दिता. म्हणजे कोमिदादवाल्यांक परत एकदां अपील आसा. कारण ही घरां 30-30, 40-40 वर्सां पयलीं लोकांनी बांदलेली आसा. त्या खातीर तुमी रितसर ताका एनओसी दिवची. तांच्या कडल्यान पयशे डेपोजीट करून ते तुमच्या तिजोरीत डेपोजीट करपाचें सरकाराचें काम तें सरकार करतलें. म्हज्या घराच्या अंतर्गत म्हणजे आतां फाटल्या दिसांनी रिवायज करता त्या प्रमाणे 3,000 ऑर्डरी रेडी जाल्या. हाज्या भायर म्हणजे आमी 20 पॉयंटाच्यो आनीक रेडी करपाक येता. बट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता फाल्यां दोनी नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवाचो जाल्या उपरांत 5,000 वयतले. बट बाकीच्या सगळ्या जाणांनी फास्ट ट्रॅक करून आपूण फॉर्म दिवचे. हेजेर एक आरोप आसा की ह्या स्किमी अंडर मायग्रंटांक चड
फायदो जाता आता 1972च्या पयलींची घरां कोणाची म्हज्या घराच्या अंतर्गत आमी 3 रेग्युलरायज करपाचे आसा 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी जेका प्लॉट दिले म्हज्या सरकारान दिवंक नासले 1980 पयलींच्या सरकारान 20 पॉयंट प्रोग्रामान प्लॉट दिला हे म्हज्या घराच्या अंतर्गत येता हावजींग बोर्डाक तेन्ना गरीब म्हणून दिल्ले प्लॉट म्हज्या सरकारान दिवंक ना 1980 पयलीं दिल्ले आसा ते गोंयकारांक दिल्ल्या हे प्लॉट रेग्युलायज करपाक घेतले चवथी गजाल रुखाच्या अंतर्गत जेणे आपल्या जागेत घर बांदलां तेणी जागो विकतो घेवन घर बांदलां फुकट घेवन फक्त तेका प्रोसेसाक कटकट आसल्या कारणान तेणी कंप्लीट प्रोसेस करूंक नासलो एक घर रेग्युलरायज जर रुखाचें करीत जाल्यार तेकाय शांतपणे न्हीद पडटली आनी सरकाराचे ड्यूज एप्रॉक्सिमेटली तो 1 लाख रुपया फारीक करतलो आनी रुखाच्या अंडर म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हे तो आपले घर करतलो हे जाले 4 प्रकार हांवें जे सांगले म्हज्या घराच्या अंतर्गत 5वो प्रकार गव्हर्मेंट लँड जे आमी म्हणटा त्यो मॅक्झिमम जे हांव तर म्हणटालो इट इज 90 मोर दॅन 95% जे गव्हर्मेंट लोकांची घरां पळयल्या ती गोंयकारांचीच घरां आसा ती घरां 30-40 वर्सां पयलीं बांदलेली घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँड ती कायदेशीर जावपाक जाय तूं सांगे सावंते धार बांदना जाल्यार लायनी वचून पळय जाल्यार सगळीं जे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज आसलेली घरां आसा तांकां ती रेग्युलर बांदपाक जाय लास्ट पॉयंट तूं म्हणटा तो उरलो विच इज कोमुनिदाद जागे आतां कोमुनादीक जागेत सुद्दां जी घरां बांदल्या हांवें दिवंक ना आनी म्हाज्या सरकारानूय दिवंक ना ओके जी कोणी जेन्ना बांदूंक दिली ओके तेन्ना सरकाराकूय रेव्हेन्यू येवंक ना कोमुनादीकूय रेव्हेन्यू येवंक ना सरकाराचो म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी ना आतां हे सगळे जर पयशे घेवन तांची घरां जर रेग्युलर जाता आमकां कोणाकूय मायग्रंटाक आमी घर बांदून दिवपाचें ना आनी मायग्रंटाक म्हाका कोणाक जागो दिवपाचो आनी म्हाजें सरकार आत्तां प्रमोट करिना उलट वी हॅव स्ट्रेंथन खंयचेंच घर आतां इलिगल आनी इलिगल घर हें जावचें न्ही म्हणून आमी स्ट्रीमलायन करीत आसा आनी ताका सगळो बाकीच्यो सगळ्यो फॉलो करीत आसा ते पॉप्युलेक्स पळय ते वेटलँड अथॉरिटीक पळय आतां सांगता मेन विशयाचेर जाता गोंय सरकार फुडल्या 90 दिसांची कॅम्पेन लॉन्च करता विच इज ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाच्या अंतर्गत 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत नॅशनल हायवे पयलीं स्टेट हायवे दुसरे डिस्ट्रिक्ट हायवे तिसरे एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो संकल्प आसा हांव अपील करता फाल्यांच्यान चलपी 5 तारखेच्यान चलपी 5 सप्टेंबर पर्यंत ह्या 30 दिसांच्या कॅम्पेनिंगात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी आव्हान केलें एक पेड मां के नाम हें झाड लावचें म्हणून आमी पळयता की गोंयांत एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख वोटर आसा 11 लाख वोटर आसा 10 लाख वचून झाडां लावपाक शकतले आमी 10 लाख झाडां लावपाचो संकल्प केला प्रत्येक वोटरान मिनिमम एक झाड लावचें ओके एक पेड मां के नाम ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येकान एक झाड लावचें झाडूय आमीच दिता लावपाचो जागोय आमीच दिता तुमी फक्त येवन लावचें आनी केन्ना तरी त्या झाडाची काळजी घेवची आमी टार्गेट केला पयल्यान पयलीं नॅशनल हायवे पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत फाल्यां हो कार्यक्रम सुरू जाता फाल्यां हांव स्वता पत्रादेवी वचून पयलें झाड लायतलो थंयच्यान मोपा हो एक कार्यक्रम ल्हानसो कार्यक्रम दवरला पेडण्याचे आमदार थंयसर जॉयन जातले मेन कार्यक्रम पणजेच्या केटीसी सर्कला कडेन दवरला केटीसी सर्कला कडेन पुराय सर्कल आनी हांगासर सगळे मंत्री आनी बाकीचे हांगासर प्रेजर आसतले तो मेन कार्यक्रम जाता दुसरो कार्यक्रम वेस्टर्न बायपासाच्या सुरवातीक PWDचे मिनिस्टर दिगंबर कामत तांच्या अध्यक्षते खाली जातलो आनी तिसरो कार्यक्रम 4 रस्ता काणकोण हांगासर सकाळी 10:30 वरांचेर जातलो प्रिन्सिपल रमेश तवडकर मंत्री हे हो कार्यक्रम एटेंड करतले हाजे व्यतिरिक्त आनी 10 कडेन वेगवेगळे कडेन झाडां लावपाचे कार्यक्रम आमी थारायले पण थंयसरलो कन्सर्न MLA आनी मिनिस्टर त्याच्या 10 स्पॉटांचेर वचून हे झाडां लायतले आनी ती झाडां ही त्यांची काळजी घेवपाचें काम आमी करतले ह्या कार्यक्रमाक हांव आव्हान करता की सगळे आमदार ZPs पंच सरपंच ह्या सगळ्या जाणांनी आनी इवन दो पत्रकार ह्या सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात सहकार्य दिवचें आनी आमी नॅशनल हायवे खातीर अशी वेगवेगळी झाडां ही नॅशनल हायवेच्या दुसरी वाटेंतल्यान लावपाची थारायल्या त्या पुराय कॅम्पेनिंगात तांच्यांनी सहभागी जाता पयले फावटी म्हणजे गोंयची ट्रेडिशनल वड आसतलो पिपळ आसतलो जांबळ आसतली ह्या पद्दतीची झाडां रस्त्याच्या सायडीन लायतली जेणे करून हे रोड हे क्लीन ग्रीन उरचे ह्या निमित्तान पुराय ह्याची काळजी जी आसा पळय हे आमचे सरकार घेताले आनी
5 जून हो कार्यक्रम सुरुवात जातो. 5 जून ते 5 सप्टेंबर म्हटलं आम्ही 90 दिवसाची कॅम्पेन. 5 जून ते आणि या पुराय कॅम्पेनिंगाच्या 90 दिवसांच्या भितर म्हणजे 5 तारखेक सुरू जाल्ली कॅम्पेन 5 सप्टेंबराक सोंपतली. हांव सगळ्या स्कूल, हाय सेकंडरी, कॉलेजीस हांकांय आवाहन करता की तांकां झाडां जी आमच्या PWD डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या तिनूय डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळटली. तेंच्यांनी जायतीं झाडां घेवची, आपल्या ओपन स्पेसीक, आपल्या सरावंडींग, आपल्या रोड सायडीक तेंच्यांनी लावची. इन फ्युचर तांकां जर उदक घालचें पडलें सुद्दां आसत जाल्यार आमी ती वेवस्था आमच्या PWD, DDW आनी सिवेज कॉर्पोरेशन हांच्या मार्फत करपाचें आसा. ज्या ज्या जाग्यार तांकां शक्य तेंच्यांनी उदक घालचें, तेंच्यांनी त्या झाडांची काळजी घेवची. हांव आव्हान करता पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी आनी जिल्हा पंचायत हांच्यांनी स्ट्रेच आयडेंटिफायड करचे. त्या स्ट्रेचाचेर तेंच्यांनी झाडां लावची आनी आमची झाडां त्या खातीर उठाय 90 दीस कॅम्पेन आसा. पुराय 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगाक तेंच्यांनी आपल्याक जाय त्यो जागा आयडेंटिफाय करच्यो. वेळ पडला जाल्यार तेंचे ओपन स्पेस आसत किंवा ओपन जर रोड सायडीचो आसत ते डिजायन करून दिवपाचें काम आमी करतले. थंयसर झाडां कसली जाय ती हाडूनय आमी दितले. खड्डे मारली जाय जाल्यार आमी दिता. पण झाडां तेंच्यांनी रोवन तेंच्यांनी फुडली काळजी घेवपाचें काम हें तेंच्यांनी करचें. म्हज्या सरकाराची संकल्पना आसा की गोवा ग्रीन आनी क्लीन दवरपा खातीर सगळ्या लोकांचें सहकार्य जाय. 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगाक आमी प्रत्येकान एक झाड जरी लायलें आसत जाल्यार गोंयांत 10 लाख ट्रेडिशनल झाडां जातलीं. जी झाडां आज नश्ट जायत पावल्लीं आसा. उदाहरणार्थ म्हणजे गोंयांत अर्जून खूब मोठ्या प्रमाणांत आशिल्लो तो आज अर्जून दिसना. गोंयांत हिरडा, भेडाय आनी आवळां सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणांत आशिल्लो तो आज आमकां दिसना. ती झाडां परत एकदां रिवायव जावची. ती झाडां रस्त्याक तेंकोन लावची. वटपौर्णिमेच्या निमित्तान वडाची झाडां आमी गांवांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणांत दिवपाचें आसा. ती लावची सगळ्या जाग्यांनी. फणस आनी आंबे हे ट्रेडिशनल जे आपूण ते दितले. रस्त्याक तेंकोन जे शेतकरी आसा ते जर आपल्या ट्रेडिशनल हितून ही ट्रेडिशनल झाडां जर लावपाक सोदता आसत तांकां जी झाडां जाय ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमची दिवपाची तयारी आसा. तेंच्यांनी व्हरून लावची, तेंच्यांनी ती झाडां मेनटेन करची जेणे करून रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमकां ग्रिनरी दिसची. रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमी आतां क्लायमेट चेंजच्या नांवान सगळे उलयता तें कंट्रोल करपाक आनी बाकीच्या हेच्या खातीरूय बी आमी सगळ्यांनी प्रयत्न आसप गरजेचो आसा. म्हणून हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की ह्या कॅम्पेनिंगाक 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर मेरेन मोठ्या प्रमाणात ग्रीन गोवा क्लीन गोवा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी एक पेड माँ के नाम हेका आव्हान करून हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की तांच्यांनी परवां 5 तारखेक सुरू जावपी कॅम्पेनिंगाक मोठ्या प्रमाणात सहभागी जावचे आनी ही झाडां रोवची. म्हाका खात्री आसा पंचायतीचे सगळे मेंबर्स, ZPs आनी कावन्सिलर्स हेय सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात सहभागी जातले. ज्या कोणाक लोकांक कॉमन पब्लिकाकूय झाडां जाय तेंच्यांनी म्हणजे पंचायतींनी इनिशिएटीव घेवची. आमी तांकां म्हणलें की प्रत्येक झाड व्हरता तें झाड लावपाची तयारी दवरची. प्रत्येक झाड तें व्हरून लावचें. हे बरेचशे फावटी पळयता फुकट झाडां मेळटा पूण आपणाक उडोवपाची लोकांक संवय जाल्ली ते जावचें न्ही. ती खूब मोठें म्हणून म्हटलां हांवें झाड लायता आसतना तेची काळजी घेवची. एक मिशन मोडचेर हो कार्यक्रम गोंय सरकाराचो आपलो कार्यक्रम म्हणून समेस्त गोंयकारांनी सहभागी जावचे आनी गोंयांत ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ही कॅम्पेन चलची. थँक्यू. सर, राज्यात किती ST मतदारसंघ आरक्षित केले जाणार सर? ST आरक्षण जे आहा पयलीं हें एकदा नोटिफिकेशन आनी इलेक्शन कमिशन हेंच्या कडल्यान ठरयतलें. हांव खंयचेच मतदारसंघ नोटिफाय करिना. तें इलेक्शन कमिशन आनी हेजे नोटिफिकेशन तेजे CM तुमची एक मिटींग जाली जे हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड जे उरल्या पावस तेकलो सध्या सो तेजेरूय तुमची मिटींग जाल्या सो कित्या खातीर डिले जालो? मदल्या काळात कॉन्ट्रॅक्टरांक म्हणजे डांबर हो मेळ्ळो ना ताच्या खातीर तांकां प्रॉब्लेम आयला. पण आतांच्या घडीक हॉट मिक्सिंग जरी बंद जालें आसत जाल्यार प्रिमिक्स करून ज्या ज्या जाग्यार खड्डे आसा ते फास्ट ट्रॅक करून बंद कर ही इन्स्ट्रक्शन PWD ऑलरेडी दिली. ST लिडर्स मेळ्ळे तुमकां आतां सो तेंचे कितें डिस्कशन जालें रिजर्वेशनच्या बद्दल? म्हाका आतां स्पीकर गणेश गांवकर, रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, आंतोन आनी तेंचे STचे डेलिगेशन म्हाका निवेदन दिवन गेले की तेजें जें नोटिफिकेशन सुद्दां तें काडपाक जाय. म्हणून आमचोय प्रयत्न आसा सरकारान की तें नोटिफिकेशन काडचें. तेंच CM आणि एक स्टाफ सिलेक्शनाक खंयच्यान तरी अशें आयकूंक येता की तुमचेच आमदार आनी मंत्री अपोज करता म्हणून नाल्यार MTS जावं जे LDC पोस्ट आसा ते स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भायर काडचे म्हणून. सरकारान स्टाफ सिलेक्शन जें केलां तेजो गोंयचो टॅलंट पूल आनी मेरीट बेसिसचेर नोकरी ट्रान्सपरंट रित्या करपा खातीर केल्लें आसा तें चालू आसा. थँक्यू.